तुझी पवित्रताय सूर्या बोरी फांगता तोरिया बेन तुका ओकमन केलो देवा बोगोस माका सायबा. आयज आमी मागणें करुया झॅवियन लोबो हाचे बरे भलायके खातीर, सॅरा जॅम हाचे बरे भलायके खातीर आनी मारियेटा फेर्नांडीस हिचे बरे भलायके खातीर. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ बाब आनी न्हू हे पवित्र रितीन फावत ते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसांतान दूख दर्तेल्यांक बोगसणे हे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, उतरावर्त्या संस्कारांनी संवसार तूं नवो करताय. ताचे वरवीं तुजे पवित्र सोबेक स्वयंभावर्त्या देन्यांनी भोर आनी ह्या जिविताच्या गोरजांनी तुजो आदार तिका निरोंतोनी फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, आतां हांव नवो स्वर्ग आनी नवो संवसार रोचतां. आदल्या काळाची आनीक याद आसची ना, मनशाच्या मनांत आनीक ताचो उगडास येवचो ना. हांव रोचूंक वेतां, ताचे खातीर संतोश भरीत जायात. आनंदान बरो तुमची काळजां, कित्याक ही म्हजी नवी रोचना म्हळ्यार संतोशाचें जेरुसालेम, आनंदाची पोरसां. जेरुसालेचेर हांव खुशालकायेन भरतलों आनी म्हजे पोरचे खातीर हांव आनंदान मुरगोडटलों. रुडोनाचो आनी विलापाचो आवाज आनीक तांचे मोदें आयकूंक येवचो ना. तिचे भितर थोडेच दीस जियेतलो, जियेलोतले भुरगें आनीक मेळचें ना. दर एकलो म्हातारो आपली पिराय भरचे आदीं मरचो ना. 100 वर्सांचो मरतल्या मनशाक तोरनो म्हणटले आनी 100 वर्सां जायसर कोण जियेना जाल्यार मनशाचेर शिराप पडला म्हूण समजुचें. तीं घरां बांदतलीं आनी तातूंत रावतलीं, दाकांचो मळो रोयतलीं आनी तांचें फळां खातलीं. देवाचें उतर ये. आमचो सबाब, आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. आनी एक फावट, आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. हांव तुका वाकणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय आनी म्हज्या दुस्मानांक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय, फोंडान देंवतल्या मदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान गोठाय दिली. सबाब,
आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्परांच्या भक्तांनो ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास दवरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग खुन्ना भितर ना जाता, खिन्ना भितर ना जाता, पूण ताचें बरेपण जिवीतभर तोखता. साबाब, आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. तुमी जियेतल्याक जाल्यार बरें सोडात आनी वायट सोडात, आनी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसतलो. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. जुवां परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एकदां सामारियेन 2 दीस रावल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो. खंयच्याच प्रवाद्याक आपलें गांव घोरां मान मेळना अशी जेजूनूच कवायकी दिली. गालिलियांतलो लोक परबेक गेल्लो. जेरुसलेमान परबेच्या समयार जेजून केल्लें तें सगळें तांणी देखलें. देखून तो गालिलियांत आयलो तेन्ना तांणी ताका बरो येवकार दिवन घेतलो. म्हणटोच तो आनी एक पावट गालिलियाच्या काना गांवांत आयलो. हांगा ताणें उदकाचो सोरो केल्लो आनी काफान नांवांत एक राज अधिकाराचो पूत पिडेंत आसलो. जेजू जुदेयाक थावन गालिलियान पावला म्हूण आयकून तो ताका मेळूंक गेलो. मदनाचे तोंडीर पावलेल्या आपल्या पुताक बरो करूंक ये म्हूण तो जेजू लागीं मागतालो. जेजून ताका म्हळें, खुन्ना आनी विस्मितां देखल्या शिवाय तुमी सोतमान चाकनान. राज अधिकाऱ्यान ताका म्हळें, सायबा, म्हजो भुरगो मरचे आदीं ये. जेजून ताका म्हळें, वच, तुजो पूत जिवो आसा. जेजूच्या उतराचेर पातयेवन तो मनीस आपले वाटेक लागलो. तो वाटेर आसतनाच ताचे चाकर ताका मेळूंक गेले आनी ताचो पूत जिवो आसा म्हूण ताणें ताका सांगलें. देखून खंयच्या वखदार ताका बरें दिसलें काय म्हूण ताणें तांकां विचारलें. तांणी ताका सांगलें, काल दनपारचे 1 वाजता ताचो जोर गेलो. ज्या वेळार जेजून आपणाक तुजो पूत जिवो आसा अशें म्हणलोलें, त्याच वेळार हें घडलें म्हूण बापायक गमन आयलें. देखून ताणें आनी ताच्या आख्या कुटुंबान जेजूचेर विस्वास ठेवलो. जुदेयांतलो गालिलियांत परतून येतोच ही जेजून केल्ली दुसरी खुन्ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आयसाया प्रवादी आमकां सांगता, देव आमकां बक्षिता. हीं उतरां आमी वाचता. आदल्या काळाची आनी याद आसची ना, मनशाच्या मनान आनी ताचो उगडास येवचो ना. म्हणजे देव आनी उगडास करिना आमच्या पातकांचो, आमकां बोगसणें दिता. दुसरें, आमी देवाची पोरसां. हीं उतरां आमी वाचता. म्हजे पोरचे खातीर हांव आनंदान मुरगोडटलों. आमी देवाची पोरसां. देव आमकां बक्षिता, देखून आमी देवाक आर्गां दिवंक फावो. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता, राज अधिकारी जेजूच्या उतराचेर पातयेता आनी वेता आपल्या घरा. आनी वाटेर ताका गमता की ताचो पूत जिवो आसा, बरो जालो म्हणून. आमी त्या राज अधिकाऱ्या भाशेन सदांच जेजूचेर विस्वास दवरूंक जाय. हें करून देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणानो उंडो भेटयता. ऋतुमेन दिला, मनशा वावरान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक
सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोचणारा उदारपणांदाक सोरो बेठोयताव दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपत बेदारा देवा बापाक मानतात असलें सामूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पूर मानून घेव सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा आमी तुका ओपन दिता त्या बलिदानाचो आमकां भरपूर फळ मेळूं ताचे वरवीं पातकी स्वयंभाच्यो आनी आदल्यो चाली सोडूंक आमकां बोल दी आमकां नितोल करून नवी रचना कर आनी सासण्याच्या जिविताच्या मार्गार फुडें वचूंक आमची अथीर पावलां सांबाळ हें आमी मागतां जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोडपत बेदारा आनी सासण्याच्या देवा सोदकाली आनी सोदताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवणेचो आमच्यो वंडावण्यो दोमावन तुजी चाकरी करूंक निरोबी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान सोरतेल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सोरनात असल्या वस्तूंचे दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां देखून सगल्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार बदला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय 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 सर्वेस्पराचे नवी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इल्लेली पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातोच ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत
आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavartaco good porgotuya Jesu melo Jesu জীবন সারা Jesu novian येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारिल्ले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवून बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसेतीच्या पोती सांगाता भाग्यवन दोंडुतां आनी सोटकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोरबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे जोटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंक येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण
हांव तुका वेंगेंत येवकार दिता. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेसू म्हज्या देवा, आवडेता येवच्याक तुका. यो यो म्हज्या जेसू, सगळेंच म्हजें काळी सायबा न्हिदा तुका. जेसू म्हज्या देवा, आवडेता येवच्याक तुका. सोडपुदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, हांकां उत्मीक घोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या तुज्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकां तुज्या जिवान भर आनी नवी कर आनी दिसान दीस आमकां अदीक पवित्र करून सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सोडपोतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. खुशाल सदांच आमी भोंवचे, खुशाल दादोस आमी रावचे. मोगात जिवीत एकूच बरें, भाव भयणां जिवीत हें खरें. आमची काळजां खोशेन आदार, नितोळ लावडे बरे उद्गार. आमचो बापूय आसा स्वर्गार, आमचे तो सूख आमचे बांदार. खुशाल सदांच आमी भोंवचे, खुशाल दादोस आमी रावचे. मोगा जिवीत एकूच बरें, भाव भयणां जिवीत हें खरें. मोगाल भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव आमेन.